Psalm chapter 31 verse 14. पूण हांव सरेस्परा तुजेर पातयेतां. हांव म्हणटा, तूंच म्हजो देव. Psalm chapter 33 verse 22. तुजी दया आमचेर आसो सरेस्परा, कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवसो. Psalm chapter 16 verse 1. म्हाका सांबाळ देवा, हांव तुका शरण येता. Psalm chapter 16 verse 2. सरेस्पराक हांव सांगता, तूंच म्हजो सोमी, तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कनकाडची सोडा आनी तुमी भियोवचें नाका. Ecclesiastes chapter 3 verse 2 and 3. एक वेळ जल्मूंक, एक वेळ मरूंक, एक वेळ रोवूंक, एक वेळ रोयलेलें हुमटून काडूंक, एक वेळ जिवशी मारूंक, एक वेळ बरो करूंक, एक वेळ मोडूंक, एक वेळ बांदूंक, एक वेळ रडोवंक, एक वेळ हांसोवंक, एक वेळ रुदान करूंक, एक वेळ नाचोवंक. Samuel chapter 1 verse 10. हान्ना सगळीच कांती बरी जावन सरेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुकां गळोवन रडली. Samuel chapter 1 verse 18. हान्नान जाप दिली, तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या साकडीक दया लाबूं. उपरांत ती तांची गेली. ती जेवली आनी पियेली आनी तिचे मुखामळ फुडें केदींच कंतीन भरलेलें दिसूंक ना. First Samuel chapter 1 verse 20. हान्ना गर्भेस्त जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी ताका सामवेल म्हूण नांव दवरलें, कित्याक तिणें म्हळें, हांवें ताका सरेस्परा कडेन मागोवन घेतलो. First Samuel chapter 2 verse 21. सरेस्परान हान्नाची दया केली. ती गर्भेस्त जाली. तिणें तेगां पुताक आनी दोगां धुवांक जल्म दिलो. भुरगो सामवेल सर्वेस्वरा मुखार वाडलो. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. Psalm chapter 80 verse 7. दळभराच्या सरेस्परा, आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर पांगो दी आनी आमकां सडबण मेळटली. दैवीक नियाळाची उतरां, chapter 3 verse 11 to 13. काकुळदारा देवा, तूं सदैव, तुजें नांव सदां काळ सदैव. सगळी तुजी कृत्यां तुजी स्तुती करूंक ससनाच्या ससनाक. आनी आतां सरेस्परा, तुका अभिमुख जावन हांव म्हजे दोळे तुजे सरशीन उबारतां. तुजे उतार म्हाका ह्या संवसारांतली निवारूं. ह्या फुडें केण्ण्यो म्हाका आयकूंक मेळना जावं.